नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांची 2 दिसांची भेट इतिहासीक थारतली अशें मोल्डोवा आनी रोमानियांतले भारताचे राजदूत डॉ मनोज कुमार महापात्र हांणी सांगलां. आयज सावन पावसाळी अधिवेशन सुरू जातलें आनी 13 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतलें. गोंयची ताळगांवचे आमदार आनी आदली मंत्री तशेंच गोंयचे कामगार आनी रोजगार मंत्री आतानासियो मोन्सेरात हांची घरकान्न जेनिफर मोन्सेरात काल संवसाराक अंतरली. गतविजेच्या अर्जेंटिनाक अतिरिक्त वेळेत 1-0 असो पराभव करून स्पेनान 2026 वर्साचो फिफा विश्वचषक जिखलो. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांची 2 देशांची भेट इतिहासीक थारतली अशें मोल्डोवा आनी रोमानियांतले भारताचे राजदूत डॉ मनोज कुमार महापात्र हांणी सांगलां. प्रसार भारती कडेन उलयतना डॉ मनोज कुमार हांणी म्हळें की भारत आनी मोल्डोवा मदीं सौहार्दपूर्ण आनी मैत्रीपूर्ण संबंद आसात आनी ही भेट म्हत्वाची आनी इतिहासीक मार्गदर्शक पावंडो थारतली आनी द्विपक्षीय संबंद एक व्यापक भागीदारीच्या पावंड्यार व्हरतली. रोमानिया हो युरोपीय संघाचो मोलादीक भागीदार देश आसा आनी भारत युरोपीय संघ मुक्त वेपार कबलात पुराय जाल्ल्यान आगामी काळात द्विपक्षीय आर्थीक भागीदारी आनीक घटमूट जातली अशें तांणी सांगलें. आयज सावन संसदेचें पावसाळी अधिवेशन सुरू जातलें आनी 13 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतलें. अधिवेशनांत जायते म्हत्वाचे कायदे चर्चा आनी मान्यताये खातीर घेवपाचे आसात. पावसाळी अधिवेशनाच्या आदल्या दिसा सरकारान काल संसद घरांत सर्वपक्षीय बसका आपयली. ह्या बसकेच्या अध्यक्षपदार संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह आशिल्ले. केंद्रीय संसदीय वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू आनी राज्यसभेचे सभाघर फुडारी जगत प्रकाश नड्डा, संसदीय वेव्हार राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल आनी डॉ एल मुरुगन हे बसकेंत हजर आशिल्ले. अपना दल फुडारी अनुप्रिया पटेल, जेडीयू फुडारी संजय झा, टीडीपी फुडारी लवू श्रीकृष्ण देवरायलू, काँग्रेस फुडारी जयराम रमेश, समाजवादी पक्ष फुडारी धर्मेंद्र यादव, झारखंड मुक्ती मोर्चा राज्यसभा खासदार महुआ माझी आनी 40 राजकीय पक्षांतले 50 परस चड फुडारी ह्या बसकेक हजर आशिल्ले. बसका सुरू जाल्या उपरांत रोखडीच नॅशनलिस्ट सिटिझन्स पार्टी ऑफ इंडियाच्या सहभागावेल्यान विरोधी पक्षांनी बसकेंतल्यान लाक्षणीक वॉकआउट केलें. बसके उपरांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना किरेन रिजिजू हांणी संसदेचें कामकाज सुरळीत चलचें आनी मुखेल प्रस्नांचेर विधायक चर्चा जावची अशें आवाहन सगळ्या राजकीय पक्षांक केलें. लोकशाय घटमूट करपा खातीर आडमेळी हाडचे परस अर्थपूर्ण वादविवाद करपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. कोई पार्टी या कोई मेंबर अपना जो भी बात रखना चाहता है पार्लियामेंट में पूरा रख सकते हैं. मैं विपक्ष के साथियों को कहना चाहता हूं कि पहले में भी पार्लियामेंट को चलाने में दिक्कत आई थी क्योंकि हंगामा बहुत ज्यादा हुआ था. लोग चाहते हैं कि पार्लियामेंट सुचारू रूप से चले, इसलिए मैं फिर से सब पार्टी के नेताओं को मैं अनुरोध करता हूं कि पार्लियामेंट अच्छी तरह से चले, इसमें सब लोग योगदान करें और हम भी विपक्ष के बात सुनेंगे और विपक्ष भी हमारे बात सुने. लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांच्या अध्यक्षतेखाला काल लोकसभेच्या कामकाज सल्लागार समितीची बसका जाली. ह्या बसकेत सरकारा वांगडाच वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींनी अधिवेशनात घेवपाचे कायदे आनी हेर कामकाजाचेर विचार केलो. बिर्ला हांणी विधायक वादविवाद, अर्थपूर्ण सहभाग आनी सर्वोच्च संसदीय परंपरांचें पालन करपाच्या म्हत्वाचेर भर दिलो. आयज सुरू जावपी संसदेच्या अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर नवी दिल्लीत खंयच्याच निशेध मोर्चा खातीर वा मिरवणुकेक परवानगी मागिल्ली ना वा दिवंक ना अशें दिल्ली पुलिसांनी स्पश्ट केलां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत पुलिसांनी सांगलां की भारतीय नागरी संरक्षण संहिता 2023चो कलम 163 ह्या वाठारांत लागू आसा. देखून जंतर मंतर सोडल्यार ह्या वाठारांत निशेध मोर्चा, मिरवणूक, निदर्शनां आनी 5 वा चड जाणांची सभा करपाचेर खर बंदी आसा. कायद्याचो आदर करचो, खंयच्याच अनाधिकृत जमावांत आनी मोर्चांत वांटो घेवपाचें टाळचें आनी भौतीक शांतताय, सुरक्षीतताय आनी सुरक्षे खातीर सहकार्य करचें अशें दिल्ली पुलिसांनी आवाहन केलां. 58व्या आंतरराष्ट्रीय रसायनशास्त्र ऑलिंपियाडांत 4 भांगरा पदक जिखिल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय पंगडाक परबीं दिल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलां की ह्या प्रतिश्ठीत जागतीक सर्तींत आतां मेरेन भारताची ही सगळ्यांत बरी कामगिरी. ह्या पंगडाची प्रतिभा, समर्पण आनी विज्ञानाची आवड हाचे विशीं पुराय देश अभिमान बाळगिता अशें तांणी सांगलें. मोदी हांणी लिथुआनियाच्या विलियन्स शारांत जाल्ल्या 37व्या आंतरराष्ट्रीय जीवशास्त्र ऑलिंपियाडांत भांगरा पदका सयत पदकां जिखपा खातीर भारतीय पंगडाच्या 4 वांगड्यांक परबीं दिली. प्रधानमंत्र्यान आपली खोशी उक्तायली आनी भारतीय पंगडान रेणू जीवशास्त्र आनी जैव रसायनशास्त्र, प्राणी शरीर क्रियाविज्ञान, प्राणी आकार विज्ञान आनी वर्गीकरण, वनस्पती संगणकीय जीवशास्त्र ह्या विशयांत अपवादात्मक गिन्यान दाखयलां अशें म्हळें. ह्या कामगिरीक लागून असंख्य तरणाट्यांच्या मनांत विज्ञान अभ्यास करपाची आनी तातूंत उत्कृश्टताय मेळोवपाची प्रेरणा मेळटली अशें तांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
मध्य प्रदेश मंत्रिमंडळान जगदीशपुरात जाल्ल्या खाशेल्या बसकेत समान नागरी संहिता विधेयकाक मान्यताय दिल्या. पत्रकार परिशदेत उलयतना मुख्यमंत्री मोहन यादव हांणी सांगलें की युसीसी सगळ्या समाजाक समान संदी आनी हक्क दितले आनी हो कायदो ते दिशेन व्हड पावल आसा. युसीसी विधेयकांतल्यान नागरिकाच्या मुळाव्या हक्कांचो भंग जायना अशें तांणी सांगलें. युसीसीच्या मुखेल तरतुदी प्रमाण राज्यांत एका परस चड लग्नाक वैध मानचनात. घटस्फोटा खातीर कायदेशीर प्रक्रिया पाळची पडटली. बायलांक आनी दादल्यांक समान वारसा हक्क मेळटलो. म्हयन्या भितर लिव्ह इन रिलेशनशिपाची नोंदणी करप सक्तीचें थारतलें अशें तांणी सांगलें. गोंयची ताळगांवचे आमदार आनी आदली मंत्री तशेंच गोंयचे कामगार आनी रोजगार मंत्री आतानासियो मोन्सेरात हांची घरकान्न आनी पणजेचे महापौर रोहीत मोन्सेरात हांची आवय जेनिफर मोन्सेरात काल संवसाराक अंतरली. तांच्या मरणाचेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी हेर मंत्री आनी मानेस्तांनी दुख्ख परगटायलां. गोंय सरकारान 2 दीस शासकीय दुखवटो जाहीर केला. तांच्या कुडीचेर आयज निमणे संस्कार जातले. स्वातंत्र्य लढो धर्म आनी साहित्य ह्या सारख्या वेगवेगळ्या मळार बंगालान देशाक दिले म्हत्वाच्या योगदानाचो उगडास करून केंद्रीय गृह आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी म्हळें की तेन्नाच्या अस्तंत बंगाल सरकारान बंगालाचें दायज नश्ट केलें. भारतीय जनता पार्टी बंगालाक परतून एकदां महान करतलो अशें तांणी भर दिलो. अमित शाह हांणी काल कोलकाता हांगाच्या विश्वास बांगला कन्व्हेन्शन केंद्रांतल्यान अस्तंत बंगालांतल्या हावड़ा जिल्ल्यांतल्या संक्रायल हांगा अमूल बंगाल डेअरीच्या धंय उत्पादन प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर आभासी पद्दतीन घालो. हो संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो धंय उत्पादन प्रकल्प. सहकारी संस्थांची उत्पादनां विकती घेवन नागरिकांनी शेतकारांक सशक्त करपाक योगदान दिवपाक शकता अशें अमित शाह हांणी सांगलें. अमित शाह हांणी अस्तंत बंगालांतल्या वेगवेगळ्या सहकारी संस्थांक प्रमाणपत्रां भेटयलीं. तशेंच राष्ट्रीय कृशी विकास येवजणे खाला 9 जिल्ल्यांनी वट्ट 1400 मेट्रीक टन क्षमताय आशिल्ल्या 14 गोदामांचो आभासी पद्दतीन बुन्याद घाली आनी कुचबिहार आनी दक्षिण 24 परगना जिल्ल्यांनी दरेकी 100 मेट्रीक टन क्षमताय आशिल्ल्या 2 गोदामांचें उक्तावण केलें. तांणी WBRCS हे सहकारी पोर्टलूय सुरू केलें. इराणांत वाडत आशिल्ली अस्थिरताय आनी संघर्श पळोवन तेहरानांतल्या भारतीय दुतावासान थंयच्या भारतीय नागरिकांक सुदारीत सल्लो जारी केला. खंयच्याय कारणाक लागून इराणाक वचपाची येवजण आशिल्ल्या भारतीय नागरिकांक सुरक्षा परिस्थिती सुदारता मेरेन प्रवास फुडें धुकलचो असो सल्लो दुतावासान दिला. तशेंच इराणांतल्या आदींच आशिल्ल्या भारतीय नागरिकांक उपलब्ध हवाय सेवा वापरून तात्पुरते भायर सरपाचो विचार करचो असोय सल्लो दुतावासान दिला. इराणांत रावपाच्या थारायल्या लोकांनी चड जतनाय घेवची. तांकां सादूर करपाक आनी देशाच्या दक्षिण दर्यादेगे सारक्या चड लश्करी क्रियाकलाप आशिल्ल्या वाठारा पासून पयस रावपाक सांगलां. तशेंच थळाव्या प्रशासनान दिल्ल्या सुचोवण्या प्रमाण नागरिकांक खरपणान पाळो दिवपाक मागला. ते भायर सध्या इराणांत आशिल्ल्या सगळ्या भारतीय नागरिकांक बेगीनात बेगीन आपलो तपशील दुतावासांत नोंद करपाचो सल्लो दिला. तशेंच ताजी म्हायती आनी फुडली सुचोवण्यो मेळो मेरेन दुतावासाची अधिकृत संकेतथळ आनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर नेमान तपासपाचें सांगलां. गतविजेत्या अर्जेंटिनाक अतिरिक्त वेळेत 1-0 असो पराभव करून स्पेनान 2026 वर्साचो फिफा विश्वचषक जिखलो. काल रातीं न्यूयॉर्क न्यू जर्सी स्टेडियमार जाल्ल्या निमणे मॅचींत स्पेनाचो बदली खेळगडो फेरान टॉरेसान 106 मिनटार गोल करून आपल्या पंगडाक अर्जेंटिनाचेर 1-0 अशें जैत मेळोवन दिलें. अटीतटीच्या आनी तणावपूर्ण 90 मिनटांचो खेळ 0-0 जाले उपरांत निमणे 106 मिनटार टॉरेसान गोल करून स्पेनाक दुसरें फिफा दादल्यांच्या विश्वचषकांत जैत मेळोवन दिलें. 2010 हे खिताब जिखल्या उपरांत हें तांचें पयलें जैत. हे जैताक लागून स्पेन एकाच वेळार दादले आनी बायल अशा दोनूय फुटबॉल प्रकारांत दोनूय विश्वचषक जिखपी पयलो देश थारलो. ह्या प्रभावाक लागून अर्जेंटिना आनी लिओनेल मेसीच्या एका शानदार युगाचो अंत जालो. मेसीच्या फुडारपणा खाला अर्जेंटिनान 2022 वर्साचो फिफा विश्वचषक आनी 2021 आनी 2024 वर्साचो कोपा अमेरिकन सर्त जिखिल्ली. फिफा विश्वचषक फायनलींत गोल करपी फक्त 5वो बदली खेळगडो जावन टॉरेसान इतिहास घडयलो. दादल्यांच्या क्रिकेटांत काल रातीं लंडनांतल्या लॉर्ड्स मैदानाचेर जाल्ल्या तिसऱ्या एकादिसाच्या खेळांत इंग्लंडान भारताक 27 धांवड्यांनी हारयलो आनी मालिका 2-1 अशी जिखली. भारताक जैत मेळोवपा खातीर इंग्लंडान 388 धांवड्यांचें लक्ष दवरलेलें. ह्या लक्षाचो फाटलाग करतना भारताक 50 षटकांत 7 बाद 360 धांवड्यो करपाक मेळ्ळ्यो. पयली फलंदाजी करपाचो निवड करून इंग्लंडान निर्धारीत 50 षटकांत 3 बाद 387 धांवड्यो केल्यो. जॅकब बेथेलाक सामनावीर आनी जो रूट हाका मालिकावीर जाहीर केलो. साउथ हॅम्प्टनाच्या रोज बॉल मैदानाचेर जाल्ल्या हे मालिकेची पयली मॅच भारतान 6 विकेटींनी जिखिल्ली. उपरांत येजमानांनी कार्डिफांत दमदार पुनरागमन करत मालिका बरोबरीत हाडली. भारतीय हवामान खात्यान आयज हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर आनी उत्तराखंडांतल्या कांय सुवातींनी
खूप चड ते खूप चड पावस पडपाचो रेड अलर्ट जारी केला. तशेंच फुडल्या 2 दिसांत दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, पंजाब, बिहार, छत्तीसगड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड आनी अस्तंत बंगाल, ओडिशा आनी ईशान्य भारतांतल्या कांय वाठारांनी व्हड्या प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास दिला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट त्या मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांची 2 दिसांची भेट इतिहासीक थारतली अशें मॉल्डोवा आनी रोमानियांतले भारताचे राजदूत डॉ मनोज कुमार महापात्र हांणी सांगलां. आयज सावन संसदेचें पावसाळें अधिवेशन सुरू जातलें आनी 13 ऑगस्ट मेरेन चलतलें. गोंयची तळागांवची आमदार आनी आदली मंत्री जेनिफर मॉन्सेरात काल संवसाराक अंतरली. गतविजेत्या अर्जेंटिनाक अतिरिक्त वेळेत 1-0 असो पराभव करून स्पेनान 2026 वर्साचो फिफा विश्वचषक जिखलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो आयकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.